आय सतेंब्राची सो तारीख आनी आमच्या मते आयच्या भागीवंताच्या जिविताचेर नदर मारपाक लॉयड कामिलो गांवांत कोर्तालीचो आसा. येवकार तुका लॉयड. तो लॉयड, आमी आयज खंयच्या भागीवंताचो उगडास करता? आयज आमी सांत लिटेरियस हाचो उगडास करता. ह्या भागीवंताचे इल्लेशे खाशेलेपण तूं आमकां सगळ्यांक सांगशी? सांत लिटेरियस एक लांबीक आनी मागण्याचो मनीस आसलो. कोणीय जिविताचे वाटेर सांडल्यार तांकां तो रोखडोच जिरूचो मोग बनवून तांकां तो बरे रस्त्यार चलयतालो. तशेंच एका दिसा एका देंवसार बसल्ल्या भुरग्याक एका कॉन्वेंटान पळयतच तो ताचे पासत मागणे आनी उपास करता. आनी मागणे आनी उपास आपले चालूच दवरून त्या देंवसार बसल्ल्या भुरग्याक सुटका मेळ. ह्या सांताक मरण केन्ना आयलें? सांताक मरण 585 ह्या वर्सा सांत आंद्रू ह्या गोरचें सोंपलो. आनी ह्या सांताच्या जिवितांतल्यान आमकां सगळ्यांक कितें शिकवण मेळटा? जेन्ना आमच्या जिवितांत कश्ट आनी आडखळ येता तेन्ना जैवाचेरूच पातयेन रावन मागणे आनी उपास करून ताचेच बळ आमी आमच्या जिवितांत घेवंक आनी आमची वाट आमी चलूंक. देव बरें करूं तुका लॉयड. लॉयडाक तशेंच तुमकां सगळ्यांक तुमी ध्यान दिवन आयकलां देखून तुमकां दिनपास. आनी ह्या सांताचे मजतीन देवान आमा सगळ्यांचे सुबाम आशीर्वाद काल. Don't forget to like, share, and subscribe. And press the bell icon to get the latest notification. Keep watching Tech Team Production.